भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनवती कर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सुर्गीचे सूख भोगिताय आमचे पासत विनंती कर आता आणि मरणाच्या वेळार भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनवती कर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू स्वर्गीचे सूख भोगिताय आमचे पासत विनंती कर आता आणि मरणाच्या वेळार भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनवती कर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सुरीचे सूख भोगिताय आमचे पासत विनंती कर आता आणि मरणाच्या वेळार भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनवती कर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सुरीचे सूख भोगिताय आमचे पासत विनंती कर आता आणि मरणाच्या वेळार भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनवती कर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सुरवीचे सूख भोगिताय आमचे पासत विनंती कर आता आणि मरणाच्या वेळार बाबा भयणानो सगल्या भावार्थान आमी भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचें नोवेन म्हजे फाटल्यान सगल्यांनी उच्चारचें. भाग्यवंत फ्रांसीस सावेरा देवाच्या भक्तिवंत सेवका देवाच्या भक्तिवंत सेवका बापान तुका ह्या जिवितान ह्या जिवितान विशेक देण्यानी बोल्लो आनी तुजें काळीज ताणें जेजूच्या मोगान पेटलोलें आकटें केलें. ह्या मोगान जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या तुज्या जिणेच्या समर्पणाचें इनाम कशें देवान तुका स्वर्गार मोहिमेवन केलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या विचित्र देण्याचो उगडास करूंक आमकां व्हड संतोश भोगता आनी तुजे बरोबर आमी बापाक दिनवासता. तुवें परगटलोलें भावार्थाचें देणें आमकां फावो जालें. तर आमची काळजां त्याच जेजूच्या मोगान आनी ताची वळख दिवचे उर्बेन बोर म्हूण मागता. हो आमचो क्रिस्ती जिणेचो कायदो आमच्या जोण एकल्याचो
कोण एकल्याचो देसान आमी कसो पाळचो तेसन आमी कसो पाळचो तो आमकां दाखोय तो आमकां दाखय आनी सगळें आमचें जिवीत आनी सगळें आमचें जिवीत जेजूचे शिकोवणे प्रमाणे पोरजोळीत जेजूचे शिकवणे पळय दिवो जायशें कोर दिवो जायशें कोर आमच्यो हेरूय गरजो आनी आमचे काळजाचे ओत्रेक तुजे मुखार घालता हांव बाबा भयणानो ह्या वेळार सान फ्रांसीस सावेरा लागीं आमच्यो गरजो आमचे आवडे आमची चिंतनां आमी दवरुया ह्या दिसांनी जायत्या बाबा भयणांनी आपणा पासत मागूंक लायला अदीक करून ही पिडा कोविड-19 पेस्ट पिडा भितर सल्ल्या संवसारान ती सा फ्रांसीस सावेरान बेगीनूच पयस करूंक सगल्या बाबा भयणांक पिडेंत आसलेल्या बरी भलायकी फाबो करूंक परदेसान तारवार जायत्या संवसाराचे सुवातेर आपलो वावर करतात त्या बाबा भयणांक राखूंक आनी सांबाळूंक मागुया ह्या ओत्रेक बापान हे ओत्रेक बाप मानता तसले जाल्यार मानतात असले जाल्यार तुजे बरोबर तुजे बरोबर जेजू वरवीं जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणठाव बापाक वाकाणटा आमेन आमेन ह्या वेळार हे रेलिकेचो आशिर्वाद घेवंक आमचें काळीज आनी मन आमी तयार करुया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आनी सान फ्रांसीस सावेर तुमचेर तुमच्या गोराब्याचेर तुमच्या वावराचेर भुरग्यां बाळांचेर आनी तुमचे भलायकेचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन
एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बावा एकूच आमचो बावतीज एकलोच आमचो देव बाप देव आमकां आपयता ह्या आपोवण्याक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी निरोन दोरी देखून आमी गायता एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावतीज एकलोच आमचो देव बाबा भयणानो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलली सांज आमी तुमकां आवडयता आयच्या ह्या मिसांत नोवेनांत आमी मागता बरे भलायके पासत बेजमिता फेर्नांदीस जॅक बोस्त्यांव आनी तांचो घोराबो शेल्टन फेर्नांदीस साविया फेर्नांदीस लावरीन विल्सन फेर्नांदीस बेर्नादो फेर्नांदीस एल्विस फेर्नांदीस आनी तांचो घोराबो आना मारिया गोम्स आनी तांचो घोराबो निकलाव जुलियो मार्क्सियान लुड्स बेंटो क्रूज आनी सिल्विया तांचो घोराबो रेमी आनी तांचो घोराबो आंद्रोजिना आनी तांचो घोराबो दायगो आयरीन आनी तांचो घोराबो लिंकन शावियर फ्लॉसी फेर्नांदीस आनी इपोलिता फेर्नांदीस हांचो घोराबो प्रिन्सी आनी नॉर्बर्ट गोम्स लुईस फेर्नांदीस गोंसाल आनी तांचो घोराबो जॉर्ज आनी क्लॅसी जॉरोम आनी तांचो घोराबो सगल्या इस्कॉलांत वावुरतल्यां पासत मागूंक लायला एलिस्टन आनी लिबिया सोकोरो हेबी आनी प्रेसी हांचो घोराबो आयज आपलो लग्नाचो दीस समारंभता मानुएल आनी मागदालेन फेर्नांदीस आनी देवाक आर्गां दिता आपल्या जिविता पासत फ्रँकलीन तेच भाशेन मागूंक लायला ओतम्या पासत आसीस आनी कोसेसांव फेर्नांदीस आयज हो वाडो कोनमोळे हे नव्यान भेटयता त्याय भावा भयणां पासत आमी मागुया सगल्यांक देवाची भलायकी आनी सांव फ्रांसीस सावेरान सदांच एकठांय आनी कुरपेन दवरूंक बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुज्या भावाटान तुका बरो केला केदो व्हड तुजो भावाट दवर भियेनाका असल्या कांय उद्गार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरलोले पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता खोल ओकोंड भावाट क्रिस्ती जिवीत जिवाळ आनी रोसरोशीत करता जाल्यार शेळमोळो भावाट क्रिस्ती जिवीत कोडू आनी ओर्त नासलोलें करता ओकोंड भावाट आमकां देवाशी लागीं हाडटा जाल्यार शेळमोळो भावाट आमकां देवातावन पयस व्हरता आयच्या नोवेनाचो विशय भावाट शेळमोळो जालोलो तांची उमेद वाडोवन बागिवोन फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय आमकां आमच्या तीर भावाटांतल्यान जेजूचे उर्बेवंत गोवाय जावंक उलो करता तर हीच कृपा ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां मागुया आनी बाबा भयणानो ह्या पवित्र मिसान पुरते परी वांटो घेवचे खातीर आमकां सोबार बऱ्या वस्तू वरवीं भावार्थ फावो जाल्लो पूण ह्यो भावार्थ आमी वाडोवंक ना आनी फुलोवंक ना हो भावार्थ आमी अदीक तीर आनी ओकोण करूंक ना देखून सगल्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया
आनी देवाचे काकलुतीक आमी खालतीकायेन उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानू म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो सोड अपराध. ह्या पासत भाग्यां सदांच वार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. बोवर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, शोभ वर्तमानांक पोरगोटूंक आनी पोरजेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलेलो बागिवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन कुर्सार मरो पर्यान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावूंक बळ दी. या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकमणान जो जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणांक. क्रिस्ताचो निरोप पोरगोट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावात उत्पन्न जावचो. बागेवन पावलोन रोमकाराक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण काळजांत थावन सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांत थावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओटांनी उच्चारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगलीं कोदींच लोजेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर भावा दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं आनी ताची खबर आयकला शिवाय ताचेर भावा दवरतलीं कशीं. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात ताची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायस म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटला तें कोणें सोत मानला. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावात उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडोंक ना बी? दुबावा विरेत, कारण शेकांशेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या सिमा पर्यान ताचो संदेश पावता. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक जबाब जातलो. शेकांशेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. सगळीं म्हणुया,
शेकांत शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकून येता. अंतराल देवाची मोहिमा वर्णिता, मोळप तांच्या हातांचें काम परगट्टा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, शेकांत शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना उतर म्हणल्यारूच ना, ताचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांत शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या सिमा पर्यान ताचो संदेश पावता. जबाब, शेकांत शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उद्गार. Sores forak zoi, sores forak zoi, sores forak zoi, zoi, zoi. Sores forak zoi, sores forak zoi, sores forak zoi, zoi, zoi. Uloyata somya, tuji sakrai kota, tuji sasna utra. सर्वेस पर तुमचे सोवे हासू. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गालिलियाच्या दर्याचे देगेर चलतना ताणें दोगां भावांक, पेद्रो म्हणटात तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे, दोरयान पागेर मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें तांकां म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक दवरतात तसले कारवी करतलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंयतान फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुवांव, ओड्यार जेबेदेवा आपल्या बापाय सांगाता आपल्यो रांपण्यो शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकांय आपयले. रोखडेंच ओडें आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. मोगाच्या बाबा भयणांनो, जायते फावटी आमी गोंयकारां ह्या गोंयांत जियेतना आमी जायते फावटी अशी एक म्हणणी वाडलोल्याच्या, जाणट्यांच्या व भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान आमी सोबार फावटी अशी एक म्हणणी आयकता. आनी तुमकांय बी खबर आसतली ती म्हणणी. आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय, पूण शाफ्राशी सावेऱ्याच्या काळावेलो. अशें म्हणून बाबा भयणांनो, आमी कितें सांगूंक सोदता की आमकां भावार्थ देवा कडल्यान मेळ्ळा आनी हो भावार्थ अदीक थीर जाला सांफ्राशी सावेराच्या जिविता वरवीं.
आनी देखूनच बाबा भयणानो, जरी तर आमी भावार्थ कितें तें पळयलें जाल्यार भावार्थाची आमकां जायती समजणी मेळटा. आमच्यान म्हणूंक जाता भावार्थ आमकां एक देवाचें फुक्या देणें. भावार्थ म्हळ्यार ना दिसत्या वस्तूंची खात्री वो पुरावो आमकां दिता, तो म्हळ्यार भावार्थ. आतां ना दिसत्यो वस्तू म्हळ्यार बाबा भयणानो कितें, आमकां देव, जेजू, पवित्र आत्मो दिसती पडना. पूण संवसारान देव आसा, जेजू आमच्या जिवितान जियेता हाची आमकां खात्री आसा आनी ताचो पुरावोय बी आमकां आसा. आनी देखून आमी भावार्थान सोत मानता. हो आमचो भावार्थ. ह्या भावार्थाची बाबा भयणानो आयज आमी कित्याक खबर कोत्ता, कित्याक आयचें वाचपां आनी आयचो विशय आमकां सांगता. भावार्थ शेळो मळो जाल्लो, तांची उमेद वाडोवंक बागियोन फ्रांसीस सावियर जालो एक गोवाय. हो भावार्थ आमकां देवाचें देणें, तो आमी जिवो सांबाळूंक जाय. तो अदीक जिवाळ आनी अदीक रोसरोशीत आमी तो करूंक जाय. जरी तर आमचो भावार्थ शेळोमळो जाता म्हळ्यार आमी देवा कडल्यान पयस वेता. पूण बाबा भयणानो, हें भावार्थ देणें आमच्या जिवितान जियेता आसतना तितलें भावार्थाचें देणें जिवप सोंपें न्हय. जायते फावटी आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता. आनी जरी तर आदल्या कोरारान, पोरन्या कोरारान जर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां थंयसर एक व्हड नमुनो मेळटा. तो म्हळ्यार आब्राहाम बापूय. ताका भावार्थाचो बापूय म्हणटात. ताच्याय जिवितान ताच्या भावार्थाची एक तपासणी जाली. देव ताचे लागीं जायत्यो वस्तू मागता आनी तो देवाक भावार्थान दिवंक तयार जाता. आनी व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें म्हळ्यार आपलो पुताचो सॅक्रिफीस, त्याग. आपल्या पुताची बोली देखून दिवंक तो तयार जाता. जाल्यार बाबा भयणानो, हें भावार्थाचें देणें आमकां दर एकल्याक आसा. तें आमी वाडोवंक जाय, तें आमी खोलावंक जाय आनी अदीक ताचेर आमी प्रयत्न करूंक जाय, तीर करूंक. जाल्यार हो भावार्थ आमचो खंय पावला, हो भावार्थ आमचो शेळमळो जाला, वो ह्या भावार्थान आमी दुसऱ्यांक गोवाय दिता. न्यूयॉर्क शारांत बाबा भयणानो, एका काळार जायती थंडी, जायते शीं पडटालें. सारके बर्फाचे गुळे पडटाले. सारको कडकडो, आंग सारकें गोड जातालें कडकड्यान. आनी ह्या देसान एक भुरगो, गरीब भुरगो, तितले कपडे बरे घालूंक नासले. आमच्यान म्हणूंक जाता भिकाऱ्याचो भुरगो. एका व्हडल्या शॉपा भायर, पोसऱ्या भायर जातून मोचे विकताले, ताचे भायर बसून आसलो. शिळाचो तेप, कडकड्याचो तेप. भुरगो सारको कडकडटालो, ल्हान भुरगो, सुमार 6-7 वर्सांचो. पूण ताचे दोळे त्या स्टोरान आसलेल्या मोच्यांचेर आसले. तो पळयतालो मोचे भायर रावन, पूण ताका भितर वचूंक मेळनासलें, कित्याक व्हडलो व्हडलो लोक ह्या शॉपान, ह्या मॉलान भितर सरतालो. आनी देखून एक ओस्तोरी, बरी आस्तीक ओस्तोरी, बरें न्हेसलोली, बरे कपडे घातलोली, जायते दुडू आसलोली, थंयसून चलून वेताली. तिची नदर ह्या भुरग्याचेर पडटा. ह्या भुरग्याचेर नदर पडटा आनी हे ओस्तोरेचे काळीज एकदम चुचचुत्ता. ह्या ल्हान भुरग्याक कडकडटा आनी थंय मोचे आसलेले ताचेर दोळे आपले लावन आसा तें पळयता आनी हे ओस्तोरेक एकदम भोंगो दिसता.
आनी देखून ही ओस्तोरी ह्या भुरग्या लागीं वेता, ताका उखलता, आपले वेंगेन घेता आनी ताका घेवन भितर वेता. भितर गेली म्हणटकच भाव भयणानो हो भुरगो आनीक खुशालकायेन भोगता. खूब ताका खुशालकाय भोगता, कित्याक तो भायल्यान पळयतालो, आतां तो भितर गेलो, आतां तो भितर पावलो आनी सगळेंच बाबा भयणानो सगळे कडेन पळोवन सारको अमुर्खोच खुशालकायेन भोगता. ताचे खुशालकायेक शीम मेर उरना. आनी तेन्ना बाबा भयणानो ही ओस्तोरी ह्या भुरग्याक विचारता, तुका खंयचे मोचे जाय? आनी भुरगो बाबा भयणानो गरीब भुरगो हे ओस्तोरेक बोट दाखयता आनी म्हणटा, म्हाका ते मोचे जाय. ही ओस्तोरी थंयसर विकतल्या मोच्याच्या दोनयांक सांगता, उदक हाड एका तोस्तान घालून, बरें मेय हाड आनी ते मोचे तयार दवर. ही ओस्तोरी ह्या भुरग्याक बसयता, ताचे पांय बाबा भयणानो तोस्तान घेता, उदकान बरें ते धुता, ताका मेय घालता आनी उपरांत ज्या शॉपाच्या दोनयांक, त्या स्टोराच्या दोनयांक हाडूंक लायिल्ले मोचे ताका घालता आनी खुशाल जाता बाबा भयणानो हो भुरगो. हे ओस्तोरेक पळयता तितलोच आपल्या मोच्यांक पळयता. इतली खुशालकाय ताणें आपल्या जिवितान केन्नाच भोगूंक नासली. उपरांत सगळे ह्या स्टोरान घडटा, ही ओस्तोरी काडटा, कितले दुडू जाले ते ह्या मनशाक फारीक कोत्ता आनी ती उपरांत घरा वचूंक कोत्तोतात. आनी घरा वेता आसतना बाबा भयणानो ती ओस्तोरी ह्या भुरग्याक सांगता, आतां तूं वच, हांव म्हज्या घरा वेता. आनी तेन्ना ही ओस्तोरी आपल्या मोटारा लागीं वेता आसतना हो ल्हान भुरगो धांवून येता, हे ओस्तोरेच्या पांयांक घट धरता आनी ताका म्हणटा, तूं देव, तूं देव, आर यू गॉड? आनी तेन्ना बाबा भयणानो ही ओस्तोरी म्हणटा, न्हय, हांव देव न्हू, पूण हांव देवाची इश्ट, आय एम फ्रेंड ऑफ गॉड. उपरांत ही ओस्तोरी ह्या भुरग्याक विचारता, तुवें आपणाक देव अशें कित्याक म्हणलें? आनी हो भुरगो सांगता, आपणेन आयकल्लें आनी जायतो लोक म्हणटालो की देवा लागीं मागल्यार देव दिता, देवाचेर बाबार दवरल्यार देव कोणाय वरवीं फावो कोत्ता. हांवें देवा लागीं मागलें, म्हाका तें मोचें मेळ्ळ्या पुरो म्हूण तुजे वरवीं म्हाका तें फावो जाल्या. देखून म्हाका दिसलें की तूं देव आनी म्हाका मेळूंक आयलो. आनी ह्योच तरे बाबा भयणानो सांगता, हांव देव न्हय, हांव देवाची इश्ट, आय एम फ्रेंड ऑफ गॉड. हें बाबा भयणानो खंयच्या काळान घडलें? आदवेंताच्या काळान घडलें ही घडणी. आनी ह्योच तरी जायत्यो वस्तू सांगता आनी म्हणटा, आपणेन आदवेंताच्या काळान एक बरी कोन्नी ह्या भुरग्याक सोबें केली. भावार्थ बाबा भयणानो हेंच आमकां शिकयता. जो मनीस भावार्थ देवाचेर दवरता ताका तें भावार्थान फावो जाता. हें आमकां खंय मेळटा? पवित्र पुस्तकान मार्कूच्या शिव वर्तमानान 11व्या आवेस्वरान 22वे वळीन जेन्ना अंजिराच्या झाडाची ओपार जेजू कोत्ता तेन्ना जेजू म्हणटा, भावार्थान जर देवा लागीं मागशीत जाल्यार देव तुका दितलो. पूण शेळो मळो भावार्थ आमकां देवा कडसून पयस व्हरता म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. भाग्यवन पावलो कोरिंथकारांक बरोवन, आमचो भावार्थ शेळो मळो जावचो न्हय, आमचो भावार्थ न्हिदचो न्हय. आनी देखून बाबा भयणानो आमी ह्या आदवेंताच्या काळांत आसा. हो आदवेंताचो काळ आमकां हेंच सांगता, देवाचेर भावार्थ दवर आनी ह्या भावार्थान बरें करूंक प्रयत्न कर. दुसरे सुवातेर बाबा भयणानो आमकां जायतीं भावार्थाची उदाहरणां नव्या कोरांत मेळटात. जेन्ना पेद्रू जेजूक पळयता, जेजू दर्याचेर चलता, आपुणूय तुजे सरशी येता म्हणटा, पूण हलक्या पलक्या भावार्थाक लागून, विस्वासाक लागून बुडूंक लागता. आनी जेजू उपरांत ताका हात दिवन वयर काडटा आनी म्हणटा, हलक्या भावार्थाच्या विस्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण तूं दुबावलोय? जरी तर म्हजो भावार्थ शेळो मळो जाल्यार आमी देवाचेर दुबावतल्यांव, आमी देवाचेर आड उलयतल्यांव, आमी देवाचेर गुणगुणतल्यांव. मातेवाच्या शिव वर्तमानान 15व्या आवेस्वरान वळी 24 बाबा भयणानो आमकां अशी सांगता, ती कानाची ओस्तरी जेजू लागीं येता आनी म्हणटा, म्हजे धुवेक देंवचार बोगोर बोगोर पिडापीड दिता. आनी जेजू उपरांत तिच्या भावार्थाची तपासणी कोत्ता आनी उपरांत जेजू तिका म्हणटा, ओड तुजो भावार्थ. ओस्तरेक म्हणटा, आगे ओड तुजो भावार्थ. तुज्या भावार्थान
रोखपात जाल्ली असतरी बाबा म्हणून आपणाचेच भितर चिंताली, आपणाचेरूच जेजूचेर बाबार दवरून म्हणटाली जेजूच्या आंगोस्तराक हात लायन जाल्यार आपूण बरी जातली. भावार्थान ती बरी जाली. हें भावार्थाचें देणें. बाबा म्हणून म्हाका न्ही तुका आसूंक जाय. हो भावार्थ इतलो थीर आनी गोड भावार्थ आमी जेजूचेर दवरूंक जाय. दुसरे सुवातेर बाबा म्हणून आमचो भावार्थ आमकां देवान दिला आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता. आयज आमी परब समारंभांत भाग्यवंत आंद्रे हांकां जेजून आपयले आपलो पाटलावदार करूंक, जेजूचेर बाबार दवरलो, जेजूचेर विस्वास दवरलो, आपलो सगलो वावर धंदो तांच्यांनी सोडलो आनी जेजू फाटल्यान ते गेले. कित्याक ते जाणा आसले की जेजूचेर बाबार दवरल्यार बरें जिवीत फावो जाता, नवें जिवीत मेळटा. आनी जेजू तांकां जायत्यो वस्तू भासायता आनी म्हणटा हांव तुमकां मनशांक दवरता तसले खारवी करतलो. बावतिजमान आमकां भावार्थ मेळ्ळा, जायत्या वस्तू वरवीं आमकां हो भावार्थ मेळटा. बाबा भयणानो, ह्या भावार्थाची आमी गोवाय दिवंक जाय. आनी देखून बावतिजमान आमकां जण एकल्याक म्हणल्यार हांव क्रिस्तांव, आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्त म्हजें सवें आसा आनी ह्या भावार्थान हांवें क्रिस्ताक स्विकारला, क्रिस्ताचो हांव जाला, क्रिस्त म्हजें सवें जियेता. ह्या क्रिस्ताक आमी परगटूंक जाय. आनी देखून आमचो उणो भावार्थ देवाचेर आसचो न्हय. जायते फावटी आमी मातशें मागता, देव आमकां दिना म्हणटकूच आमचो भावार्थ न्हिदता वो शेळमोळो जाता. भावार्थान आमी देवा लागीं मागल्यार देव आमकां दिता. आनी सबार फावटी बाबा म्हणून आमी देवा लागीं मागता, देवाचेर आमी भावार्थ दवरता, पूण दुसऱ्या वस्तूचेर आमचो अदीक भावार्थ. देवाचेर आमचो उणो भावार्थ दुसऱ्या वस्तूचेर. आनी भावार्थान आमी जवळ्या तोमासा भाशेन दुबावता. जरी तर म्हाका देवाचेर भावार्थ आसा जाल्यार हो दुबाव आमी पयस करूंक जाय. भावार्थ, कात्री, विस्वास, बोरवोसो हो देवा कडल्यान येता. आनी निमाणे सुवातेर बाबा भयणानो, आमचो भावार्थ शेळोमोळो जावचो न्हय. आयज संवसारान जायत्यो वस्तू आयल्यात, जायत्यो वस्तू आमकां मेळटात, हाचे वरवीं आमचो भावार्थ शेळोमोळो जाला. ह्या भावार्थाक आमी गोवाय दिवंक जाय. सान फ्रांसीस सावेरान असल्याच भावार्थाक गोवाय दिली. भावार्थाचो तो एक ओखोण नमुनो जालो, भावार्थाचो तो एक ओखोण फुडारी जालो. आयज आमकां हो भावार्थ मेळ्ळा, तो भावार्थ आमी परगटूंक जाय. हो भावार्थ आमी धांपून दवरचो न्हय. ह्या भावार्थाची आमी परगटणी करूंक जाय. ह्या भावार्थान आमी दुसऱ्यांक गोवाय दिवंक जाय. तेन्ना आमी म्हणूंक पावतले की सान फ्रांसीस सावेरा भाशेन आमी भावार्थाचे गोवाय, भावार्थाचे जिवे दिवे. तर ह्या नव्यानान आमी वांटो घेतना आमकां हीच कृपा मागुया. देव आमकां भावार्थ दिता, ह्या भावार्थान आमी थीर रावूंक, हो भावार्थ आमचो अदीक आनी अदीक आमी देवाचेर गोट करूंक आनी सान फ्रांसीस सावेराचे देखीन ह्याच भावार्थाक आमी गोवाय दिवंक आनी आमच्या भावार्थान आसलेली शळमोळाय आमी काडून उडोवंक हीच कृपा ह्या नव्यानान, ह्या मिसा बलिदानांत आमकां वांटो घेतना दर एकल्याक आदार आनी कृपा मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी, आमचे आवडे, आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरून जेजूचो आदार आमकां मागुया. जागृत रावात, भावार्थ थीरपणान सांबाळात. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या खासगी जिवितान आनी मागण्यान अणभवलेलो भावार्थ थिरावून आपले पोरशेक ते भावार्थाचे नमुने जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. पोरण्यो नात जाल्यार भावार्थ मेल्लो जाता. सरकारी कोचेरींनी आनी राजकी मळार वावर करतल्या आमच्या क्रिस्ती भयणी भावांनी आपल्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान आनी दिसा दिसपट्ट्या वावरांतल्यान
आपल्या वावरा जाग्यार बावाटाचे गोवाय जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. क्रिस्ताचो संदेश कानार पडटोच आनी तो कानार पडून बावाट उत्पन्न जावचो. आमी क्रिस्ती बावाट्यांनी देवाच्या उतरांतल्यान मागण्यांतल्यान आनी हेर धार्मीक अणभवांतल्यान आमचो बावाट शिकूंक लोक खोलावूंक आनी ह्याच बावाटाच्या ओकोंड गोवाय जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतात कोणमोळे वाडो. ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या समुदायांतल्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका. मोगाळा बापा, जाय ती आमची मागणी आमी तुका उबारल्यान ती आमकां दोयेन जेजू वरवीं फावो कर. तूं जो जेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक मातेचे भांगार करूं शोभताय तूं एकाच उतरां. माती दूल आमचे जिणे भांगार कोर पवित्र आत्म्या. दयाळ बापा भोक्तीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका ओता. आमचे वरदान तुका ओता. आमचे वरदान. म्हज्या भावा भयणांनूय हे मोज्याने तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. स्वर्गीच्या बापा, भाग्यवंत आंद्रेच्या पोरबे दिसा तुका भेटयता. त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदल्लोली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी भरूं. हे परी तुका आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारूंक सोडवणेच्या कामान जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासनांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर खाली आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासनीक गोवळ्या तुजो इण तूं कदीच सांडिनाय, पूण भाग्यवंत धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय.
तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुजे पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केलाय आनी तुज्या इंडाचे गवळी तांकां नेमलाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी उसारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे काल्सींतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान सोर आमी तुजें मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां दृश्टावतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची कोनमळे ह्या वाड्याची दया करून मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तुज्या पोथी बागून तुजे बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळीत कमांदवल्यान ह्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन जेवाजा बरोबर बागेवन फाशी शावेरा बरोबर सासणाऱ्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी.
स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवोशान ओत्रेकतां तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमची देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकूर. देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दिया. ओस तो जेजू आमकां भावार्थान वाडयता. आमचो भावार्थ जेजू अदीक आनी अदीक जिवा करता आनी तिरायता. ताका सगलीं आमी आमच्या काळजान उड्या रुपान सेवतलीं सुभागी. म्हजे तरी उचे म्हाका पावना पूण तुज्या एकत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. बापा, धर्मदुताच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूं आनी उर्बेन भरूं आमच्या बाबा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बाबा भयणानो, कोनमोळो ह्या वाड्यांतल्या बाबा भयणांनी आनी गोराब्यांनी जायती आयच्या नोवेनाची मांदावळ केल्या. तांकां आमी सगल्यांक पादवीगाराच्या नांवान म्हज्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सा फ्रांसीस सावेरान तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्याचेर जायतो उपोट आशिर्वाद आनी बेसांवां घालची. दुसरी वस्त, हें मीस तुमकां उपरांत 6:30 आनी फाल्यां 8 सिटी प्लस ह्या चॅनलाचेर पळोवंक मेवता. जायतीं बाबा भयणां तोकोस घेतात, हें नोवेन घालूंक शुटींग काडटात. तांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जीं बाबा भयणां ह्या मिसांत टीव्हीचेर वांटो घेतात तांकांय बी बरें आवडेता आनी सा फ्रांसीस सावेरान तुमकां सांबाळची आनी बरे भलायकेन दवरची. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. भावार्थान जिवंक आनी थीर रावंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Dista dowo undo, dista tamdo soro, Sheutau Jesu ci cur, tace jiverogo, bawa tace dole, amka tu di Jesu, tu
जिवे सांदे भावाताचे दोळे आमकां दोदी जेसू तुका पळोवंक बोगोवंक आमकां जागोय जेसू. San Francisco vera voda cura radi samcia moga la stella Sambalun sodaka Gopantuja besaungal saiba desar goinja Sambalun sodaka